अरे कादर जाओ तो तुम्हें क्या होगा सोचा मजाक नहीं कर रहा त्यांचं मला धंदा करताना त्यांचं झगडे करताना आता सकाळ पुढे 6 वरांचे ते हांगापर्यंत रावता आणि झगडी करता लोकांक 4-4 बसी रावता आणि खूप त्रास करता. त्याच्या पयल्या 5-6 वर्सां जाली सगळ्या सांगता कोण आयकना जाल्यार पोलिसांचे झगडी करता आणि आता आपल्या झगड्यांचा लोकांक त्रास इस्कॉला भुरग्यां वचपाक त्रास सगळ्या त्रास जाता. हांगा कोणी तरी ITO ट्राफीक पोलिसांनी कोणा तरी करता सदावडी झगडी करून लोकांक त्रास करता. हे अर्द भुरग्यां लेट जाता इस्कॉला वचपाक कितले सांगला कोण आयकना मातशी कितें तरी एक्शन घेवची PI SP DYSP आनी ITO आयचे न्ही सदां डेली कोणी तरी दवरून करता.